आम्ही म्हापसा वॉर्ड नंबर कितलो 10 वॉर्ड नंबर 10 जे एरियेन आतांचो कावन्सिलर नाव मिशा प्रिया मिशाळाच्या वॉर्डान आमी आसा आनी तेज्या वॉर्डान एक जर वणको पडलो जाल्यार तिका खबर आसपाक जाय ते वणको पुरून काडपाक जाय म्हणून आनी तेज्या वॉर्डान ती चेअरपर्सन आसतना म्हाका तरी एक दुबाव दिसता की चेअरपर्सन आसतना तिने कदाचित रेजोल्युशन पास करून घेतला आसतलें काय नासतलें आमकां डॉक्युमेंट कळतलेच पूण तिच्या वॉर्डान जेन्ना ही गजाल म्हणल्या तिका कॉन्फिडन्सान घेतला काय घेवंक ना म्हाका खबर ना ते तमाम म्हापशेकारांक हांव सांगूंक करता म्हापशान इतले संडास आसा मुन्सिपाल्टीन जागो एक्वायर केल्लो 20-25 वर्सां पयलीं जागो एक्वायर केल्लो मुन्सिपाल्टीचो जागो पब्लिकाचो जागो जालो आतां जर मोडलो प्रायवेट JCB कोणाची तरी येयली आनी तेणी मोडले तेन्ना म्हापशेचो बाप MLA जोशुआ जो आसा तेज्या कारकिर्दीन म्हापशा शहराची आमच्या ह्याच वॉर्डान मातशी तकली वयर पडटा थंयसर मोसुंडीचो जागो तो कोण तरी घेता आनी हो आतां पळय मोसुंडीचे जागे तुमी घेतात आनी मुन्सिपाल्टीचे संडासाचे सुद्दां जागे जर तुमी घेवंक लागले उरलेले कितें आमकां आहा गोंयकारांक म्हापशेच्या बाबतींत उलोवंक गेले जाल्यार म्हापसा नगरपालिकेचेन हो संडास जो येता हो पब्लीक मुन्सिपाल्टीचे हितून पडटा तेन्ना विदावट परमिशन हो कसो मोडलो JCBचो जो ओनर जो कोण आहा तेणी कोणी ताका सांगलें बाबा तूं वचून मोड म्हणून जर मोडले जाल्यार वॅलीड परमिशन ना जर बांदला आतां एक कदाचित दिसता आमकां किंवा आतां ते डायवर्ट करतले आमी हो नवो बांदता म्हणून अशें जरी तकलेन येतले नवो बांदता जाल्यार अख्ख्या म्हापशान आमचे खोल्लेन 2-3 संडास अशे पडलेले आसा कितकी तरी वर्सां जाले ती टाकी ओवरफ्लो जावन ते भायर वचताले ती घाणटी आनी आयज पासून ते संडास सारके जायना पूण आमी आयज हांगा येयलेले आसा मुद्दम की ह्या वॉर्डान आज पासून हांगालो प्रेजेंट कावन्सिलर जी आहा मिशाळ फाटल्या दिसांनी ती चेअरपर्सन जाल्ली तिजो एक सुद्दां स्टेटमेंट हेजेर कित्याक लागून ना ताका लागून आमकां दुबाव मारता खंय तरी हांगा कोणाक तरी शॉपां बांदून दिवपाचें आसा किंवा भितरसून मुन्सिपाल्टीन आसतना भितरसून कितें तरी भानगडी केल्या आनी भितरल्या भितर हो मोडला म्हणून हो पयलीं जागो कोणाचो आसलो कोणाच्या नांवार आसलो आनी कोणी गोवोरमेंटान जर घेतला आनी गोवोरमेंटाक जर दिला जाल्यार विदावट परमिशन ऑफ गोवोरमेंटान मोडिना गोवोरमेंटाक सायनान कसो मोडलो म्हणून अख्खो म्हापशेकारांक मोठो प्रश्न पडटा आनी हेजेर खरोखरच हांगा इतले जर भानगडी जर आहा बारीक हितून जर अख्खे म्हापशे शहरान कितें म्हणून आसतलें हेजेर आमकां आयज निर्णय जाय आनी म्हापशेचे MLAन आमकां हेजेर स्टेटमेंट दिवपाक जाय की बाबा तुका सांगला आनी मोडला काय मोडूंक ना तो तेन्ना आमी मागता की म्हापशेकारां कडेन हे बारीक गोश्टी आहा तुमी सादी धरूं नाका हेजेर खरोखरच आमी विचार करपाक जाय म्हणून काल म्हाका कळ्ळी किंवा आमचो टॉयलेट डेमोलिश केला म्हणून डेमोलिश केला म्हणजे कोणे केला तो कोण आता लोक कितें जाणा हो मुन्सिपाल्टीचो ती जाणा की लोक प्रत्येक जाण येता वयतालो पयला मुन्सिपाल्टी दिसता तो मोडटा नवीन बांदता अशें प्रत्येकाचो विचार कोणें विचारूंक वचोंक ना कोण काल म्हाका कळ्ळें की हांवें इन्फॉर्मेशन काडली अशें कळ्ळें की हांवें एकट्याक हें केलो अरे JCBचो नंबर बी तेज्या कडलो हांवें मागयलो घेतलो नंबर काडलो हांवें तेजो आनी म्हाज्या एका फ्रेंडाक हांवें धाडलो तो अरे अशें म्हटलें जालां आमच्या वाड्यार म्हटलें एक पळय कितें तें कशें कितें तेणें रोखडीच इन्फॉर्मेशन काडली की ती JCB वालो म्हणलोलो हांगा कुचेलचो कोण तरी कुचेलचो तेणें ताका तेजे काल वचून तो नंबर बी घेतलो सगळे JCBचो फोटो बिटो काडलो आनी म्हाका प्रश्न पडटा की हो आतां हेका 40 वर्सां जालीं म्हणजे 40 वर्सां हे आतां कितलेशेच कावन्सिलर येवन गेले हांगासर आमच्या वाड्यार 10 नंबर पयलीं 8 आहलो मागीर 9 जालो आतां 10 जालो कितलेशेच कावन्सिलर येवन गेले केन्नाच कोणें हांगासर हेका हात लागना आतां तो थोडे तेंप आतां तो बंद आसलो कित्याक तेजी गळटी लागलेली फाटल्या तेंपान सुद्दां हांवें एकदां इश्यू केल्ले हेजेर की परत रिपेर करचो म्हणून की हांगासर एक 5-6 घरां आसा आनी तांकां संडास बी ना हांगासर तेन्ना हो तांकां यूज जातालो आनी अशें कोण लोक पब्लीक येता आनी तांकां हांगासर आनी पे टॉयलेट कर म्हणून सांगलेलो हांवें तोय सांगलेलो की पे टॉयलेट करा असो की तेजेर कोणें कांय लक्ष दिवंक ना आनी सडनली काल हो शेनवारा येयलो JCB घेवन येयले आनी डेमोलिश करून दिलो आनी दुर्दैव्य म्हणजे कशें की पळय फक्त हे घर आसा ते एक चेअरपर्सनाचे हे आनी थंयसर इतले फाटल्यान तेज्या घडटा जाल्यार एक चेअरपर्सन आमची कावन्सिलर येयना हांगासर आनी विचरिना ते JCB वाले की बाबा तुका कोणें हो डेमोलिश करूंक लायला तो कितें आहा तुज्या कडेन परमिशन म्हणजे कितें म्हणजे आमी विचार करपाचो हेजेर की कशें कितें हें चलता आतां गव्हर्मेंट मुन्सिपाल्टी चलता तीच कळना 2 मिनटां धेप भायर काडलेकूच ताका हांगासर येवंक जाय आसलें तेणें पळोवंक जाय की बाबा तुवें डेमोलिश करता खंयच्या आदाराचेर हांवें काय तुका सांगूंक ना म्हाज्या वॉर्डान पडटा जाल्यार हांवें सांगूंक ना
आमी मागीर एका एकट्यान चेअरपर्सनाक फोन मारलो. चेअरपर्सन म्हणटा आपल्याक कांयच खबर ना. अरे कितें चल्लां हें आतां म्हापशान? जे कोणा फाल्यां की आमी घरान रावता हाडटले बुलडोजर आनी मोडून उडयतले आमचें घर म्हणटले. अशी परिस्थिती चल्ल्या. जेन्ना हांव म्हापशेकारांक विचारता हो इश्यू कितें आहा पळय हो टॉयलेटीचो तो लोकांनी धरूंक जाय सारको की हो पब्लीक फाल्यां हे पब्लीक हो टॉयलेट तोडला पळय हांव सांगता हो कोणें तोडला आनी कोणें हेचेर सांगला. आतां JCB वाल्याक म्हाका आत्तां फोन येयल्लो की JCB वाल्याक पुलिशेन आफयला म्हणून. ताका आफयला दिसता कित्याक आतां म्हाका खबर ना. पळयतलो हांव वयतलो तेन्ना हो कोणें त्या JCB वाल्याक सांगला आनी तोडूंक लायला पळय तेणें फाल्यां सकाळीं कोणूय आसूं तो तेणें हो कंप्लीट आपल्या खर्चान हो टॉयलेट बांदून दिवचो हांगासर. यूज लोक करूं नाल्यार ना करूं पण हो टॉयलेट आसलो तोचो हांगासर तेणें आपल्या खर्चान करूंक जाय. कोणें सांगला तेणें हेजे तेजे पयशे घेवन न्ही. कित्याक तेणेंच म्हाका इन्फॉर्मेशन कळयली की एका मनशान कोणा सांगला आनी त्या मनशा खातीर थंय हो टॉयलेट डेमोलिश केला. तेन्ना हांव मागता की कोणें केला आनी पुलिशेन हेजेर इन्क्वायरी करची सारकी इन्क्वायरी करची नाल्यार आमी फाल्यां पुलिशेच्या दारान उबे रावतले. हो हांव स्टंट दिता तांकां कित्याक हेजेर आलतू फालतू सोडून कांय फायदो ना. आमी कितें उलयता आनी वयता तशें ना. हेजेर आतां एक्शनूय जावंक जाय. कित्याक आमी लोक ते कितें म्हणटा हो उलयतलो वयतलो रे कांय ना रे 4 दीस आड्डी मारतले ना. आतां स्टँड घेवंक जाय. हो स्टेप हो असो घेवंक जाय की निर्णय कितें तो दिवंक जाय आमकां जाल्यारूच हेजेर एक्शन येतली. न्यू गोंय इस्कॉलान वयता पळयता जाल्यार हांगासर हो टॉयलेट आसलो आनी आमी हेतून टॉयलेट मुतोंक वयताले पूण आतां अचानक मोडलो म्हणून आमकां शॉक लागलो. कित्याक असले जे संडस बांदप हे कित्या खातीर तर हे गोंयच्या आनी म्हापशेच्या हिता खातीर आसतात ते. कित्याक कोणी रस्त्यार पिसाब करचे न्हू संडसाक भायर बसचे न्हू म्हणून टॉयलेट बांदता. आनी आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी कितें सांगता कोणी शेतान न्हांवूंक फावना कोणी रस्त्यार मुतोंक फावना. जाल्यार हांव विचारता हे सरकाराक हे जे संडस आहा ते रिपेरी करचे तुमी मोडून जमीन दोस करून तुमी कितें करपाक वचल्यात. म्हणजे तुमी अशें दाखयतात कितें पणजी स्मार्ट सिटी करपाक गेल्यार थंय संडसूच ना. जर कोणा तर पे संडस ना आनी फ्री संडस ना तशें म्हापशान करूंक सोदता काय म्हणटा. आनी हांव एकूच विचारूंक सोदता आमचो म्हापशाचो कॉन्सलर जो आहा एक ह्या वार्डाचो कॉन्सलर आसा आनी जो CM जो हे आमचो डेप्युटी CM जो आसा तेजी स्पिकर तेणी हेची एक्शन कांयच घेवप ना. हेंनी फक्त जमणी हडप करप आनी असलें मोडून तेणी ताका हात घालप काय म्हणटा हेणी. हांव म्हणटा तुका लोकांनी निवडून कित्याक हाडला तर कितें तरी विकास करपाक तूं विकास हाडटा आनी तूं फिकास करताय मरे. हय तूं विकास कांयच दिश्टी पडना. आयज आख्या म्हापशान पळयता सगळी घाण पडलेली आसा. हे तूं हे काम करचो हाडून तूं असली कामां करता काय म्हणटा. हांव एकूच विचारूंक सोदता हे आमच्या जो म्हापशाचो आमदार आहा तेणी हेचेर बरें लक्ष घाल्लें बाबा आनी तुजें बापायन केलां न्हू तेजेर तूं बरें करूं नाका हे वायट करूं नाका. हे लोकांचे श्राप घेवं नाका. हे श्राप तुका बुजतले. असले तूं जर गरीब म्हणजे संडस जर मोडूंक लागलाय तूं वायफाय वचोंक शकताय. गरीब लोक खंय वचोंक शकतले तर असल्या संडसांनी. हे संडस मोडल्या न्हू ते ताबडतोब बांदून दियात नाल्यार फुडें आमकां एक्शन घेवची पडटली. आनी पुलिशेन त्या JCB वाल्याक जर आफयला जाल्यार तेचेर कडक कारवाई करची नाजाल्यार आमकां तें आंदोलन करचें पडटलें. पुलीस स्टेशनार बसून पुलिसाक हाय करचें पडटलें. ते करून लावं नाका. जे तुमचे कंप्लेंट पावला ते बरें एक्शन घेयात आनी गोंयचे आनी ह्या वार्डाचे जे जनतेक सुरक्षीत आनी बरें संडस दियात. म्हाका सांगपाचें म्हटल्यार मेन म्हटल्यार कालची गजाल जे मसंडीचो इश्यू जाला पळय तेका परमिशनूच ना आनी काम तेंचे कालच्यान भितरच्यान काम सुरू करतात ते. आनी आतां पळोवपाचें गेल्यार दुसरो इश्यू म्हटल्यार संडास म्युन्सिपाल्टीची परमिशन ना काय ना डायरेक्ट JCB येता आनी संडास उडयतात तो डायरेक्ट. आनी आमचो जो म्युन्सिपाल्टीचो चीफ ऑफिसर आहा पळय तो सारको वागना. चीफ ऑफिसर आहा तो जाय तसो वागता आपणाक. आनी चीफ ऑफिसराचें मेन सांगपाचें म्हटल्यार तो परमिशन ना म्हणून सांगतालो ताका वयर मसंडीचे हे आहा पळय वर्कशॉप तेकाय ना आनी हेका बी परमिशन ना. डायरेक्ट येवन जाय तशें उडयतात तुमी येवन. म्हटल्यार हे कितें चल्लां हे. फाल्यां सकाळ आमच्या घराचेर हाडून घालतले तुमी. ना परमिशन ना काय ना डायरेक्ट मोडले मोडले म्हणटले मागीर. हे कितें चल्लां. अरे बाबा मातशें तरी सुदरात रे. कितें आहा ते कायद्यान परमिशन घेवन करात.